खंय तरी आज विश्वनाथ दळवीन स्टेटमेंट केला की तेचेर अन्याय जाला म्हणून कितें सांगता? राजकीयातून भितर अनेक गजाली अश्यो आसतल्यो. थंय जर आमी जर म्हणत जाल्यार आनी अनेक कार्यकर्ते बीन जर फाल्यां हेंच वाक्य म्हणूंक शकतात. पण सगळ्यांत बरो दळवी आमचो मित्र, त्याच बरोबर तो पक्षा खातीर कामूय करता. साहजिकच आसा ताकाय दिसतालें की ह्या सगळ्या हातूंत भितर प्राप्त परिस्थितीन आपल्याय बीन नांवाचो विचार जावचो. ताचें नांव आशिल्लें तातूंत भितर, पण एकंदर राजकीय हें सगळें जो सर्वे म्हणा किंवा आनी कितें म्हणा, ज्येश्ठांचे मार्ग हें म्हणा, तांचे कडल्यान विचार विनिमय करून वेगवेगळ्या स्तराचेर आसा तिकेट रितेश नायका दिल्ली आसा. आनी पक्षाचें जेन्ना एकदां हें जाता तेन्ना आमी तो शेवटचो तो आमी सगळे मानून घेतात. कारण आमचें एक तत्वूच आसा, पयलीं राष्ट्र, मागीर पार्टी आनी मागीर स्वता आपूण स्वयं. आनी त्या हातूंतल्यान तो आयिल्लो आसा. दळवे कडेन उलोवप बीन जालें हय, आतां? हांव काल ताचे कडेन गेल्लो. तसो हांव वता वरचेवर म्हणजे कितें आसलें बी जाल्यार. आनी पार्टेक घटसाण आनी हें दिवपाक जे खूब आमचे थंय फोंड्यां खूब लोक ज्येश्ठ लोक आसात. तशेंच तांचेंय मार्गदर्शन म्हाका येयलें आसा. तेचे कार्यकर्ते बेजारले खंय तरी बंडखोरी बीन जावची न्हय हेची काळजी कशें आसता, कार्यकर्त्याचो मोग तो. कार्यकर्ते म्हणजे आपल्या मनशाक तांकां मेळचें, आपल्याक तांकां दिवचें अशें म्हणून तांकां कितें आसता. म्हणून म्हणटा की अश्यो गजाल्यो आसात त्यो त्या हातूंत भितर जातात. The voice for Coin.